के भारत माता के बोलो बोलो छत्रपति शिवाजी महाराज की छत्रपति शिवाजी महाराज की धर्मवीर छत्रपति संभाजी महाराज की धर्मवीर छत्रपति संभाजी महाराज की बोलो बोलो भारत माता की। आज आम्ही वास्को हांगा छत्रपती संभाजी महाराज हांचेर आधारीत छावा ह्या मुवीचें हांगा स्क्रिनींग दवरलां आनी हो आज पयलो शो आसा आनी वास्कोकारांक आमी हो फ्री दाखोवपाचो आमचो एक प्रयत्न आसा। अशेंच एक दोन आनी शोज आमी करपाचो म्हणजे सोमारा आनी एक बुधवारा अशे 3 दीस आमी हो शोज दवरपाचे करतात। आनी छत्रपती संभाजी महाराज हे कोण आशिल्ले तांची कितें तांची गाथा आशिल्ली हे खूब जाणांक खबर आसा पूण जांकां खबर ना आमी सदांच छत्रपती शिवाजी महाराज हांची वीर गाथा आमी आयकत आसता आनी खंय तरी छत्रपती संभाजी महाराज हांचे वीर गाथा तितल्यो आमी आयकपाक मेळना पूण हे चित्रपट येवन आमकां सगळ्यांक तांचे एक आमकां दृश्य पळोवपाक मेळ्ळें म्हणजे थोड्यो गोश्टी ज्यो आमकां पसून खबर नाशिल्ल्यो त्यो चित्रपटाच्या मार्फतांतून आमकां कळ्ळ्यो आनी ते लोकां पर्यंत पावचे म्हणजे जे फॅक्ट्स आसा जे हे आसा खरो जाल्ल्यो घटना आसा आमचे पुर्वज कोण आमचे शूरवीर कोण जाणें आपल्या राष्ट्रा खातीर आपल्या धर्मा खातीर त्याग दिलो हे कोण शूरवीर आशिल्ले हे दाखोवपाचो आमचो प्रयत्न आसा। एक एकदां वायट दिसता की आमच्या धाकट्या भुरग्यांक जेन्ना ती आमकां केन्नाय विचारता छत्रपती संभाजी महाराज कोण आशिल्लो तेन्ना आमकां उत्तर नासता म्हणजे तांकां अजून पर्यंत तांकां खबर ना हे आयकून पसून वायट दिसता कित्याक कारण आज हिस्ट्री बुक्सांनी तांचो उल्लेख केल्लो ना म्हणजे मराठ्यांचेर एकूच पॅरेग्राफ आनी मुघलांचेर नाजाल्यार ब्रिटिशांचेर म्हणजे 7-7, 8-8, 9-9 धडे अशे दिल्ले आसा आनी त्या खातीर हे आपल्या भुरग्यां भितर दाखोवप आमच्या भुरग्यांक आमचे शूरवीर कोण आशिल्ले जाणें आमच्या राष्ट्रा खातीर आमच्या देशा खातीर त्याग दिले हे सगळें पळोवपा खातीर आज तांकां एक शो दवरिल्लो अशे 3 शोज आमी दवरतले आनी काळांतरान हो विशय बसून एखाद्या फुडल्या एसेंब्लीन हांव म्हणपा आसा की आज आमचे जे मराठे आसा नाजाल्यार आमचे शूरवीर आसा हांचेर एकूच पॅरेग्राफ कित्याक आनी चड पॅरेग्राफ कित्याक ना आनी जाणें आमचेर अत्याचार केलो नाजाल्यार जाणें आमचेर जूल ब्रिटीश आसूं मुघल आसूं नाजाल्यार फ्रेंच आसूं तांचेर 7-8, 8-8 धडे हे कित्या खातीर हे डेफिनेटली हांव प्रश्न मांडटलो आनी तो आमचो एसेंब्लीन म्हाका दिसता हाजो फेवरेबल आमकां आन्सर मेळटलें आनी ते इम्प्लिमेंटूय जातले। आमचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हे तर ते करतलेच पूण तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा की छावा मुवी सगळ्या पर्यंत पावचो हाज्या खातीर तांणी तो टॅक्स फ्री केलो आनी त्या खातीर खुबशे लोकांक आज ते पळोवपाक मेळ्ळें ही एक बरी गजाल आसा आनी हांव सगळ्या लोकां कडेन मागतां जे ह्या शोन पसून येवपाक मेळना आनी मुद्दम झॅड स्क्वेराक हो शो लागिल्लो आसा आमच्यो धर्मवीर छत्रपती संभाजी महाराज कोण आशिल्ले छत्रपती शिवाजी महाराजांचे पुत्र आशिल्ले ते आसाच पूण तांची वीर गाथा कितें ताणें आपल्या धर्मा खातीर कितें कितें केलें ताणें कितें त्याग केलें हें सगळें पळोवपाक आमकां सगळ्यांक संदी आसा आमचे हिस्ट्री आमी विसरपाक जायना आनी त्या खातीर हो शो आज दवरिल्लो आसा सगळ्यांनी तो मोठ्या हातून पळोवचो। जय शिवाजी छावा हांव एक ताका आनी एक सकयल लायन एड करूंक सोदता ती म्हटल्यार संभाजी महाराज द अनटोल्ड स्टोरी कित्याक ही जी आमची खरी हिस्ट्री आहा ती आमच्या पर्यंत हेज्या पयलीं केन्नाच पावना। हांव दिग्दर्शक डायरेक्टर प्रोड्युसर हेंचेय आभार मानता की तेंच्यांनी हो फिल्म हाडलो आनी आमच्या भितर खंय तरी जनजागृती केली। तशेंच हांव मोठे आभारूय मानता आमचे गोंय राज्याचे CM डॉ. प्रमोद सावंत यांच्यांनी की तेंच्यांनी असले मुवीज खंय तरी टॅक्स फ्री करून आज आमच्या गोंयच्या लोकांक जावं भारतभरच्या लोकांक एक मोठी संद दिली फुडें येवन हो पिक्चर पळोवपाक। तशेंच हांव आनी व्हडले उपकार मानता आमचे वास्कोचे MLA दाजी साळकर यांचे की तेंच्यांनी ही मुवी चडांत चड लोकांनी पळोवचो आपलो इतिहास पळोवचो आनी आपल्या इतिहासा बद्दल लोकां कडेन उलोवचो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान तेंच्यांनी ही स्क्रिनींग आयज सोमारा आनी बुधवारा अशे तेंच्यांनी शोज दवरल्या। हांव मना काळजांतल्यान तेंचे आभार मानता की तेंच्यांनी ही असली कल्पना सुचली तेंकां आनी ती फुडें हाडली। आयज हे छावा पळोवपाक गेल्यार अख्खो आमची थिएटर बूक जाला आनी एक आज जल्लोश आहा आमच्या सगळ्यां भितर आनी हांव सगळ्यां कडेन मागता की तेंच्यांनी हे पिक्चर पळोवन जातकीर खंय तरी आपल्या शेजाऱ्या भितर आपल्या नातेवाईकां भितर ही जी स्टोरी आहा हेज्या बद्दल उलोवचें आनी आमचो खरो इतिहास आहा तो फुडें हाडचो। धन्यवाद।